राती कुट्टाळे जो एक्सिडेंट जाल्लो आनी आयज गाडी उदकांतल्यान भायर काडल्या. ज्या स्थितींत गाडी आसा शॉकिंग आसा. राती जी गाडी उदकांत पडली कुट्टाळेच्या पुला वयल्यान, गाडी पडटनाय थोड्या लोकांनी ती पळयली आनी लोकांनी म्हणलें की गाडी पडल्या. थोडे धांवून सुद्दां आयले. गाडी पडटा ती पळोवन सुद्दां गोंयकार भावांक वाचोवपाक कोणीच शकले ना, कित्याक उदक चड आसलें. कित्याक लागून हो एक्सिडेंट घडलो, जे लोकांचे म्हणण्या प्रमाणे एक म्हणटा ओवर स्पिडींग, दुसरें म्हणटा ओवरटेक करपाक गेल्ली, कितें जालां तें तांकांच खबर आसतलें. पूण ज्या तरेन जे लोकांचे म्हणण्या प्रमाणे जेन्ना आमी आयकतले आनी उलयतले जाल्यार स्वताचे मिस्टेकेन खंय तरी हो जाल्लो एक्सिडेंट. खुबशे गोंयकार भाव म्हणटा की टायम फेल आसलो, देवाचे आपोणें आसलें, हें सगळें फट खबरी आसा. आमी खुबशा जाग्यार ब्रीज जावं टर्न जावं अशा जाग्यांनी ओवर स्पिडींग करता. हें समज आमी कमी करीत जाल्यार आमचे खंय तरी गोंयाक जे एक्सिडेंट जावपाचें प्रमाण आसा कांय प्रमाणांत कमी जातलें. ही देवा कडेन मागणी आसा की जे इन्सिडेंट ज्या फॅमिलीचेर आयिल्लो आसा तांकां शक्ती दिवची देवान, की हें बॅर करपा खातीर. आनी सगळ्यांकच गोंयकारांक एक मॅसेज की गाडी चलयतना जिवाक जपा. पत्ते सोदचे पडटले. नेवलूच ते नेवल ते नेवल नेवल कोस्टगार्ड फिक्स आहे.
कोण ठरतो inside this thing, divers, their partner were searching and thereafter we retrieved the body. They rescued the part of Naudal Achar and a major role of the Major role, I mean, it's again in the Kerala. Boom, Koro, the Wook Laglo Mutato, and the Laglo and Navy. Unto Laglo, Wook Laglo, to Ami Fire for the Laglo. Along with them, camera. Camera, I mean, inside deep camera. So you got no Ami. With the help of Navy Department, we removed the body. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Hey, guys, number. Bye, bye. Masha Fatih.